नमस्कार आणि येवकार तुमका परत एक फावट मतदार राजा ही कार्यावळ घेऊन आम्ही आयला आसा शिवोले मतदारसंघान आणि जशें की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की एक इंटरेस्टिंग मतदारसंघ आसा ह्या फावटीचो कारण सद्याचे जे आमदार आसा ते विनोद पालयेकर जे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे आसा आदले जे आमदार आशिल्ले ते बीजेपीचे दयानंद मांद्रेकर आणि फुडले आमदार कोण आसतले हे थारोवपाचो टायम थोड्याच म्हयन्यांनी आमकां कळटलो कारण इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा बट येस इच्छूक कॅन्डिडेट खूब आसा हांगासर जे ह्या मतदारसंघान उबे रावपाक सोदता बट डेव्हलपमेंटा बाबतींत जर पळयत जाल्यार कितें स्थिती आसा कारण तुमी वोट मारतना फक्त बाबा आमकां एक पयशे मेळटले म्हणून काय वोट मारूं नाकात हांव परत एक फावट सांगता की पयशां खातीर वोट मारूं नाकात डेव्हलपमेंट पळयात जाणे करून तुमी सदांच सकाळी फुडें जेन्ना उठले उपरांत तुमचें सरावंडींग बरें आसा तुमचें सरावंडींग किंवा तुमची एरिया जी आसा ती एक सेफ आसा हे विचार करून उठपाक जाय आनी ते खातीर आमी आमदार निवडून हाडपाक जाय आमी सद्या आसा काणके हांगासर आनी ही जी बॉर्डर आसा फ्रॉम म्हापसा टू शिवोले मतदारसंघ एक गोष्ट आमकां कळ्ळी की रस्त्याचें कंडिशन शिवोलेन बरें ना म्हणून आतां ते हाज्या बद्दल आमी विचारतले आनी डेव्हलपमेंट विकास कितें जाला होय आमी पळयतले सो फुडले एक वर आमी प्रवास करूया शिवोले मतदारसंघाचो इन मतदार राजा पळयत रावात नमस्कार मतदार राजा ह्या कार्यावळीत तुमच्या सगळ्यांचो येवकार आणि मतदार राजा जेन्ना म्हणटा तेन्ना तुजें मत कितलें इम्पॉर्टंट आसा कितले गरजेचे आसा हे समजपाची गरज आसा जेन्ना तूं मत मारतलो तेन्ना 10 फावटी चिंता की आपूण कोणाक मत मारता आणि विकास म्हळ्यार आमी डेव्हलपमेंट जे पळयतात त्या बाबतींत सगळ्या दृश्टींतल्यान तुमी सगळें पळोवन मतां मारपाक जाय इतलें मात्र खरें आमी आजगांव हांगासर सकलवाडो हांगासर आसा आनी आमच्या बरोबर मानेस्त आसा बाई तुमचें नांव दत्त नागवेकर हांव काय प्रश्न विचारता तुमकां म्हाका सांगा की 2017चे जे इलेक्शन जालें न्ही तेन्ना आदले जे आमदार आशिल्ले मांद्रेकर तांचे डिफीट जालो कितें दिसता कितें रिजन आशिल्लें रिजन ते खूप असतात तेका पूण तशें एक रिजन अशें आसूंक शकना लोकांक कितें लोकांक मातसो डेव्हलपमेंट बी जाय ते डेव्हलपमेंट जालें ना म्हणून तेणी लोकांनी कितें तरी नकार दिलो आसतलो आनी तेजो तो इफेक्ट तेका पावलो आसतलो तुमकां कितें दिसता तुमचें नांव माझे नाव सागर केसरकर माझे नाव सागर केसरकर कितें दिसता तुमकां 2017चे इलेक्शनान डिफीट जालें रिजन कितें आसूं शकता रिजन म्हणजे वेरियस रिजन्स आसा एकूच रिजन असो आसूं शकना कारण कितें आसा की प्रत्येकाक चे इंटेंशन आसता सरकारी नोकऱ्यो जाय कोणाक बाकीचे पर्सनल प्रत्येकाची कामां आसता ती जावंक जाय अशें आसता पूण प्रत्येकाची कामां सक्सेसफूल जावंक शकना किंवा ते फुलफील करूं शकना मिनिस्टर सुद्दां तेंचे म्हणजे लिमिटेशन आसा आज प्रत्येकाक सरकारी नोकऱ्यो जाय प्रायवेट नोकरी कोणाक नाका आनी प्रायवेट नोकरी अश्यो खूब आसा आमच्या गोंयांत पूण आमचे लोक गोंयांतले लोक करूंक सोदिना हे तेंचे मेन डिसएडवांटेजीस एक सगळे मिनिस्टराचे मिस्टेक्स म्हणू शकना आमी आतां आमचे रोड सांगना बाकीचे आनी कितें व्हेरी डिफिकल्टीज आसा सगळ्या ते आमची कंप्लीट जावंक ना त्या गोष्टीचेर येता हांव ताच्या नंतर आतांचे जे आमदार आसा गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे विनोद पालयेकर कितें दिसता तुमकां जेन्ना 2017 जिखून आयले विनोद पालयेकर म्हणून जिखून आयले काय गोवा फॉरवर्डाच्या पार्टीचेर म्हणून जिखून आयले कितें दिसता ना ते म्हाका दिसता ते काय सांगूंक शकना तो स्वताच्या हेजेरूय येयला आसतलो पूण जसो पळय आमकां डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसलो सगळो शिवोली मतदारसंघात तसो तितको डेव्हलपमेंट जालो ना गोवा फॉरवर्ड म्हणून जिखून आयलो काय एक ऑप्शनल म्हणून कितें आसा जेन्ना ऑप्शनल दोनूच पार्टी आसले सपोज एक गोवा फॉरवर्ड नाल्यार मांद्रेकर बीजेपी म्हणून लोकांचे कितें जे फुलफील जावंक नासली कोणाक कितें कितें कामां आसली जी कंप्लीट जावंक नासली त्या खातीर तेंच्यांनी प्रत्येक करून म्हाका दिसता मेन करून दुसरे ऑप्शन म्हणून तांकां गोवा फॉरवर्डाक वोट केला तशें पळोवंक वयतालो विनोद पालयेकर इज गूड फॉर नथींग म्हाज्या मतान कारण कित्याक तेणी आयज पर्यंत हांगासर विलेज आमचें कांयच जावंक ना परत 5 वर्सान अशें जालें की प्रत्येकाक दिसाना फाटल्या लायटीचे इतके प्रॉब्लम्स जाले येवप ना पळप ना काय ना हांव त्या गोष्टीचेर येता पूण तुमी म्हणटा की एक राग आशिल्लो म्हणून विनोद पालयेकराक एक ऑप्शन म्हणून तेंच्यांनी पयलो आसलो बरें आतां हांव ताजेर येता क्वेश्चन फाटली 4.5 वर्सां विनोद पालयेकर आसा विकास जालो अशें खूब फावटी म्हणटा विकास जाला हांगासर विकास म्हाका म्हाजे तर्फे तरी कांय दिसना जसो पळय आमी बाकीच्या गांवांनी पळयतात पर्रा काणक्या पळयतात गिरी पळयतात तसो आमच्या शिवोली सायड कांयच जावना पेडणे सायडीर गेलो ते सायडीक तरी वॉशेल सायड ते सायड डेव्हलपमेंट खूब जाल्लो आसा आनी आमी शिवोल सायड आमी आसा तशें आसात विकास जाला फाटले 4.5 वर्सां ना कांयच ना कसलेच कामां जावना आतां पळोवंक गेल्यार 4.5 वर्सांक फाटल्या कांयच ना
आनी आमचे मिनिस्टर सुद्दां खंय तर प्रत्येक जाग्यार दिसा सुद्दां ना खंय तरी कितें बाबा कितें केलें कितें एक्टिविटी थंय एक्टीव नात तसो पळोवंक गेल्यार केन्नाय अचानक येवप केन्नाय कितें एकीकडे असलें जाल्यार असलें ना जाल्यार ना फंक्शन नाजाल्यार ना एक्झॅक्टली कितें आसा मिनिस्टराक खबर आसूंक जाय कितें प्रॉब्लम्स आसा कितें आसा डिफिकल्टीज आसा आनी फाटले जे डिजास्टर जातलो पळय सायक्लोन जालें तेन्ना तर म्हाका दिसता कोणूच ना अशें मिनिस्टर पळोवपूच ना मिनिस्टर येवपूच ना लायनीर कांयच हेल्प करूं ना तुमी अशें कशे तरेचे आमदार पळयता नाही आम्ही वेल एज्युकेटेड बी असलेले पळय ते आमदार पळयतले आता आम्ही हे सगळे पळोवन थकले आम्ही ॲटलिस्ट एज्युकेशन असल्या उपरांत तूं आमदार आनी आमकां जाय तशें डेव्हलपमेंट जातलें म्हणून आशा बाळगता कितें दिसता कोण डेव्हलपमेंट करूं शकता अशें ना जर तर त्या स्वता ताका खबर आसपा जाय आपले बाबा करूंक शकता म्हणून विजन आसपा जाय कसलें कामाक विजन आसपाक त्या लोकांक विजन ना तो कांयच करूंक शकना बरोबर तुमकां कितें दिसता अशें 4 आसा सद्या तेंच्यांनी एक्चुअली सांगलें विजन आसूंक जाय प्रत्येकाक बरोबर ते सांगता ते सारकें करेक्ट कारण विजन असल्या शिवाय कांय जावं शकना आनी विजन असल्या शिवाय तुमकां एक तळमळ असल्या शिवाय गांवाचे कितें तरी विकास करण्यासाठी तरच ते कितें जावं शकता नाल्यार कांय जायना आतां तुमी हांगासर रावतना तुमच्या वाड्यार किंवा शिवोलेन सद्याची गरज कितें आसा एक 3 जर गरजो सांगल्यो जाल्यार कितें आसा मेन म्हणजे रोडाचे कंडिशन इज व्हेरी बॅड सेकंड इज वॉटर उदका खातीर इतके प्रॉब्लम असले फाटल्यान उदकाची कंप्लीट प्रॉब्लम जाताले आनी थर्ड इज इलेक्ट्रिसिटी कित्याक प्रॉब्लम जाता की ओल्ड लायन्स आसा सगळ्यो अजून चेंज करून आमच्यो आनी तेच ओल्ड लायन आसल्या आनी झाडां वाडटा खूब डिफिकल्टीज आसा ते इतके आतां आनी आमचे कन्स्ट्रक्शन इतकें वाडलें हे सायडीन की पावर तांकां कमी पडटा त्या खातीर मेन रोड म्हणजे रोड इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर ह्यो 3 ज्यो मेन गोश्टी आसा त्यो जे प्रॉब्लम जाला तुम्ही ज्यो गोष्टी सांगल्यो ते एक्झॅक्टली मेन गोष्टी आसा म्हणजे उदक जाय इलेक्ट्रिसिटी जाय आनी रस्तो जो जाय हो सगळ्यात मेन गोश्ट आनी त्योच तुमकां जर अजून सारक्यो मेळोंक ना जाल्यार म्हाका दिसता खूब विचार करपाची गरज आसा कितें तुमचे अशे 3 गरजो आसा उदकाचे प्रॉब्लेम म्हणल्यार पळोवंक गेल्यार भरपूर आसा उदकाचे प्रॉब्लेम फॉर लास्ट आमी एप्रील मे म्हयन्यात 2 म्हयने आमकां जालें उदक ना कितकी कंप्लेन केली कोण कांय पळयलें ना शेवटी आमकां पणजे वयता उरले हेड ऑफ डिपार्टमेंटान वयता उरले थंयच्यान मागीर हाडला सगळें 2 म्हयने आमी आमचें पोरणे घर थंय आसा त्या घरांतल्यान उदक हाडटाले आमी केन्ना एका रिक्वेस्ट करतालो हो उदक दितालो 2 म्हयने कोणें कांयच पळोवना इतले हाल करचे पडटा इतले हाल जाल्ले आसा तेन्ना उदकाचे तरी प्रॉब्लेम सॉल्व करूंकूच जाय गव्हर्मेंट आमी निवडून हाडटा कित्याक कारण आमचे कामां जावपाक जाय म्हणून जर तुमकां इतल्यो गोश्टी समजना की बाबा आमी उदक हे गरज आसा आनी जर जगतलो जाल्यार उदक हे जाय समजपाची गरज आसा आनी वोटर्स इतले मूर्ख आसा समजनाका फाल्यां जेन्ना वोट मागपाक येतले तेन्ना ह्यो गोश्टी लक्षांत दवरून वोट करतले जे वोटर्स आसा ते लास्टच एक क्वेश्चन विचारपाक सोदता आतां ट्युरिजमा बाबतींत हांव उलयतां कारण खुबश्यो कंप्लेंट्स येता रातच्यो पार्टीज जाता खुबश्यो कंप्लेंट येता की आमकां सारकें हांगासर रावपाक मेळना खुबश्यो प्रॉब्लम्स जाता हांव बीच लायनूय म्हणटा ट्युरिजमाक कशें पळयता तुमी एक वरदान म्हणून पळयता की श्राप म्हणून पळयता कशें म्हणून कारण खूब कंप्लेनी येता रातच्यो पार्टी जाता भरपूर गजाली चलता म्हणून पण ते पळोवपाक गेल्यार आमच्या आसगांव सायडीक तसलें कांय चलना आतां कालांग बीच सायडीक बी चलता तरी आमकां खबर ना ती आयडिया पूण आमकां अशें प्रॉब्लेम हे सायडीक व्हडले प्रॉब्लेम कांय ना पण ट्युरिजमाचो फायदो जाता हांगासर तुमकां टुरिजमाचो फायदो गव्हर्मेंट तेन्ना गव्हर्मेंटान विचार करपाक आसलो बाबा फक्त गोवा टुरिजम करून बसल्या हांवूय कंपनीन काम केल्लो आसा सिबा कंपनी तेणे आनीक 2-3 तर कंपनी तेन्ना त्या टायमार हाडलेल्यो फक्त गोंयांत आतां सिबा MRF आनी जुवारीच आसा आनी बाकीच्यो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ते तर एक 2-3 व्हडल्यो कंपनी हाडलेल्यो गोंयचे लोक प्रॉस्पर जावपाचे लोक डेव्हलपमेंट जावपाचें पूण लोक गव्हर्मेंटाक दिसलें कितें टुरिजमान बरे पयशे मेळटले पूण आतां कोविडा खातीर सगळें फ्लॉप जालें एटलिस्ट कंपनी आसल्यार कंपनीन चालू आसपाची गव्हर्मेंटाकूय रिटर्न मेळपाचें ट्युरिजमाचो कशें कितें पळयता ट्युरिजम म्हणजे आतां पळय आतां गोंयांत मायनींग मेन आसलें आमचें बाकी स्मॉल बिजनस आसा स्मॉल सगळें आसा बट मायनींग बंद जाल्या उपरांत जी डिफिकल्टीज येयल्या मायट बी गव्हर्मेंट चड जाणा आमच्या पेक्षा कित्याक आमी तेजी स्टडी करिना आमी एक असो लोकल पर्सन आमी तेजी स्टडी करूंक वचना गव्हर्मेंटाक खबर आसा तेतून कितको रेवेन्यू येता कितें चलता कितें डिपेंडंट आहा आतां टोटल मायनींग बंद जाल्यार ऑलमोस्ट कितें मोर देन 5 years जाले मोर देन 5 years जाले म्हणजे गव्हर्मेंट कशें चलपा शेवटी इनकम जाय गव्हर्मेंटाक कितें तरी करतलो इनकम जाय गव्हर्मेंटा कडेन इनकम ना म्हणटकीर डिफिकल्टीज आहा आतां ट्युरिजम कितें आहा आनी ते सेकंड ऑप्शन म्हणून ट्युरिजमा कडेन पळयता पूण ट्युरिजमाचे म्हणून इतकें डिपेंड रावूं शकना आतां ट्युरिजमाचेर डिफिकल्टीज आसा कारण प्रत्येक ट्युरिस्ट आसा ताका तुमी हॅरसूय करूं शकना आमी पुलिसांक म्हणटा पुलीस तुमी तुमचें काम करना टायमार तुमी सारकें काम करना तुमी हें कार्ड येता तें कार्ड येता पूण तशें एक्झॅक्टली ते जर प्रत्येक पुलीस तांकां हॅरसमेंट करत गेले जाल्यार ट्युरिस्ट कितें घेतले गोंयांत आतां पार्टीज बी जाता तांकां थोडे तेंच्यांनी स्ट्रीक रावंक जाय जे बीच सायडीक आमकां हांगा आसगांवान तर कांय डिफिकल्टीज ना आमच्या आसगांवान सगळे शांत लोक आसा कांय प्रॉब्लम येना कितके ट्युरिस्ट आसले सुद्दां जाल्यार आनी ते ट्युरिस्ट आसा ते चड खंयचे सायडीक जाता बीच सायड
किंवा ट्युरिस्ट लोकेशन आसा त्या सायडीकूच तांचो बेनिफीट जाता, बाकीच्या एरियाक ताका चड हें ना. हय बरोबर. अशें म्हणटा की गोंयचे जर सगळे रस्ते जर पळयत जाल्यार शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे रस्ते खूब खराब आसा अशें कशें पळयता ह्या गोष्टीचेर? आसा खरेंच खराब? आता असाच खरं तुम्ही सांगताल न्ही शिवोलच्यान येयला म्हणून तुमकां खबर आसतले रस्ते कशे आसा. आमचे स्कुटर आनी गाडयो कश्यो खंय जातात त्या रस्त्यार गाडी चल्लेलो उपरांत. तेन्ना म्हाका दिसता जातात की बेगीन इलेक्शन येवच्या पयलीं तेणी तो रस्तो तरी सारको करपा जाय लोकां खातीर. रस्त्याची कंडिशन व्हेरी बॅड. कारण ऑलमोस्ट आमचो हो तर रोड आता साधारण फुडें गेल्या उपरांत सारके प्रॉब्लेम आसा. त्या वटेनसून रोड केल्या उपरांत डिगींग करता, हे घालता, पायप्स घालता आनी कितें करता ते स्टॉप करपाक कितें आसा ते प्रोविजन करूंक जाय. पयलीं कोणाक कितें डिफिकल्टी आसा विचारा तुमी, बाबा ना तुमकां पायप्स घालपाक आतां घाला, आमी करता रोड. हे जायना केन्नाच. आनी एक्झॅक्टली रोड केल्या उपरांत सगळे बाकीचे वर्क चालू जाता. त्या खातीर रोडाची कंडिशन बॅड जाता आनी पावसान रोड करून गेल्या उपरांत ते उरना कशेंच. आनी चड पावस जाल्ल्या कारणान ते आतां कंडिशनूय बेकार जाता आनी रोडाक खड्डे पडटा व्हडले. आतां ते तेंच्यांनी वचून लायन हाडलेली म्हाका दिसता वॉटर लायनी खातीर ती कंडिशन सारकी एकदम बॅड जाल्या त्या रोडाची. ते करपाची एकदम सारकी एकदम फर्स्ट प्रायोरिटी म्हणजे तो रोड करपाक जाय. मतदार राजा ह्या कार्यावळीन आमी सध्या आसगांव पंचायती कडेन पावले आनी आमच्या बरोबर कार्तिक केळकर आसा जे मेंबर आसा ऑफ दी पंचायत. म्हाका सांगात, हांव मातसो हिस्ट्रीन वयता, मातसो फाटल्यान वयता. 2017 जे इलेक्शन जालें ते टायमार आदले जे आमदार आशिल्ले जे धनंजय मांद्रेकर तांचो डिफीट जालो. कितें रिजन दिसता कित्या खातीर डिफीट जालो असो? एक्चुअल रिजन म्हणजे खंय तरी लोकांकूय चेंज जाय आसलो अशें दिसता. आनी कितें आसतलें लोकांच्या मनांतले ते ह्यो आतां जो न्यू आमचो MLA इलेक्ट जावन येयल्लो तेचे पयलीं तेचो भाव आसतालो उदय पाली. खूब 2 इलेक्शनांत ते डिफीट जाल्ले तेन्ना मांद्रेकरूच कंटिन्युअस येतालो. मागीर एक कितें जालां आसतलें लोकांच्या मनान कितें विचार येतात ते लोकांक चेंज जाय आसलो. आतां हांव सध्या त्याच्या नंतर आतां जे आमचो विनोद पालेकर आयलो. विनोद पालेकर ही फाटले 4.5 वर्साचो टर्म कसो कितें पळयता? विकास म्हणटा खुबश्या फावटी विकास जाला म्हणटा. विकास जाला? टू बी फ्रँक ना, इतलो विकास तर जावंक ना. कित्याक हे सगळ्याक जाल्लेच आसा. शिवोली मतदारसंघ खंय तरी डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन फाटीं आसा अशें सगळ्या मिडियाचेरूय येता. आनी हेका हांव सगळो कितें म्हणटात ते आतां आख्ख्या स्टेटीचीच आमी कंडिशन पयली जाल्यार तितून फायनान्शियल थोडी स्टेट आमची डावन पडल्या अशें आमी आयकतातूय बी. आनी आमच्या MLA कडेन मिनिस्ट्री आसली तेन्ना जाय जाल्यार तेणी करूं येताली, थोडी केल्याय आसत. पूण बाकीचे आतां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी तशी व्हडली आसा. शिवोलेच्यो 3 पंचायती आसा आनी आमच्यो 3 पंचायती आसा, अंजुना, आसगांव आनी वेर्ला काणका. ती फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां तशी थोडी जाली आसत, पूण ज्या लेवलीर जाय आसली मिनिस्ट्री बी आसून जशी कामां जावंक जाय तशी जावंक. सद्याचें सिच्युएशन जर पळयता आमी जाल्यार आनी आतां एक 4 ते 6 म्हयन्या भितर इलेक्शन जावपाचें आसा आनी जायते कॅन्डिडेट्स ऑलरेडी इच्छूक आसा. म्हळ्यार आदले आमदार म्हणा किंवा आतांचे विनोद पालेकर, आदले मांद्रेकर, तशेंच डिलायला लोबो. तुमी कशा तरेन पळयता इलेक्शना कडेन आनी तुमकां कसो एक आमदार जाय? आमदार आतां आमकां कसो म्हणजे पळय आमी आतां हांव एक मेंबर. आमी आमची कितें आसता रेजोल्युशनां घेतात, धाडटा. आमकां पंचायतीन कितें जाय, आमच्या गांवांत कितें जाय, लोकांक आमच्या कितें जाय. आमी जेन्ना डेव्हलपमेंटल रेजोल्युशन जेन्ना धाडटा, फॉलोअप करता आनी तेच्या उपरांत फायल मूव जातकूच ते फायनान्सा कडेन येवन हाडटा, नाजाल्यार इंजिनियरा कडेन तो करता, एस्टिमेट करता, पूण ते फुडें एप्रुवल जायना. असल्यो ज्यो डिफिकल्टीज आसा तेन्ना मिनिस्टर आपलो प्रायोरिटी नोट घालून आमकां दिता. नोट घालूनूय आतां सद्या कामां उरलेलीं आसा अशेंय जाता. हय, नोट घालूनूय. आनी एक तर कितें आहा, नोटा शिवाय जर तुजें रेजोल्युशनां जाल्यार ती कामां जावपाची आशाच सोडपाची. नोट घालून जाता, मागीर बाबा मिनिस्टर फॉलोअप करता कंटिन्युअस. आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक अशी कामां जावंक जाय ही आमच्या लोकांची गरज आसा. जी लोकांची गरज आसा ती. आनी जी मेन दिसता आतां हे रस्ते पळयात, हांगासरूच पंचायतीच्या फुडल्यान आतां रोड गेला आमचो, आतां वयता. तर ही जी कामां आसात जी नेसेसरी दिसता, उदकाचो प्रॉब्लेम कंटिन्युअस आसा, कितले वर्सां जालीं. हांव आनी तेचेर उलयना, कित्याक तुमी हिस्ट्री काडून पळयात, हालीं तर खूब जाल्ले. आतां थोडो टेम्पररी रिलीफ म्हणटा हांव, तो सॉल्व जाला आमच्या वाड्यार. पूण उदकाचो प्रॉब्लेम क्रिटिकल आसा. आसगांवान तरी खूबच आसा हो एक प्रॉब्लेम. फाटल्यान आमी उलयताले एक 4-5 जाणां कडेन. तेंच्यांनी सांगलें की उदक हे फाटले 3 म्हयने कंटिन्यू मेळनाशिल्ले. मागीर खुबशे एप्लिकेशनां करून खुबशीं कामां मागतात, टेम्पररी तुमी जाल्यार ते बरोबर. पूण उदकाची समस्या ही आसा हांगा. आसा पयलींच्यान आसा. आसगांवची हिस्ट्री म्हणजे उदकाचो प्रॉब्लेम. लोकांक हांगासर बाकीचे व्हडले पडलेले ना. उदक तूं तांकां दी, लोक अर्दी म्हणजे 50% लोकांचे काम जालें अशें जातलें. तांकां रस्ते हे ते मागीर सांगतले. जेन्ना तूं आसगांवान विचारूंक वयतलो पयलीं तुका उदकाचें सांगतले.
आनी आमकांय खंय तरी फेस करूंक आतां हें दिसता कित्याक इतले आमी केले उदकाचो प्रॉब्लेम हो सॉल्व जायना कित्याक पयलींच्यान जी पायपलायन आसा आनी हांगासर खूब घरां जालीं पॉप्युलेशनूय वाडलां पूण जी मेन पायपलायन आसा किंवा तो सप्लाय आसा तेतून कितें चल्लां म्हाका कळना ती पायपलायन तेदीत उरल्या आनी घरां वाडलीं अशेंय जालें ना तशें बरोबर आनी टायम येता तसो पायपलायनीची चेंज करपाची गरज आसता जेन्ना आमचे विनोद पालेकर जिखून आयिल्ले न्ही तुमकां कितें दिसता विनोद पालेकर म्हणून जिखून आयिल्ले काय गोवा फॉरवर्ड म्हणून कितें दिसता चेंज म्हणून एक ऑप्शन म्हणून गुड आन्सर आख्ख्या गोंयान खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर रस्ते सारके खराब आसा म्हणटा जाल्यार शिवोलेन म्हणटा खरी गजाली आनी कशें पळयता तुमी सारकें एग्जॅक्टली रस्त्याचेर हांव आतां सांगता तुमकां रस्त्याचे प्रॉब्लेम आतां जो हो मेन रोड आसा जो शिवोलीच्यान कलंगूट मेरेन वयता हो MDR रोड आसा तो रोड फाटीं WRD इरिगेशन डिपार्टमेंटा थ्रू तांकां ती पायपलायन घातली व्हडली ते तिळारी प्रोजेक्टाची ती पायपलायन घातली आनी पायपलायन घालतकूच तो रस्तो करूंक जावंक ना तांकां परत म्हणजे तेचेर माती घालून परत तो सॉयलिंग करून आनी तेतल्यान पावस स्टार्ट जातकूच कितें जालें रस्तो व्हांवंक लागलो केल्लो रस्तो व्हांवंक लागलो आनी ती माती बसोंक ना धूळ जावंक लागली आनी लोकांच्यो कंप्लेनी कितलो धुल्लो जाता हें जाता पायपलायन घालून जाली आजून रस्तो कित्याक जायना पायपलायन घालून रस्त्याक ती 2-3 म्हयने जाले आनी तेच्या उपरांत तो माती घालून तेंच्यांनी सॉयलिंग केली लोबरा धाडून ती व्हांवंक लागली तेच्या उपरांत खूब हांगा त्रास जाले तुमी पावसात जर भर रोकडो 10 मिनटांनी पावस पडलो काय 10 मिनटांनी वचन ना ते 4 रस्त्यार वचून पळोवपाचें अशें लोकांच्या शॉपा फुडल्यानसून व्हाळ कसो व्हांवतालो कित्याक गटर आसा एका सायडीक दुसऱ्या सायडीक ना आनी PWD गटर सांगले PWD धाकटे गटर घेयना तुमी व्हडली एस्टिमेटां दिया बी म्हणून सांगता मदीं आमी 2018 उपरांत PWDनसून म्हाका कळ्ळें की आतां आमी रोड सायड ऑलरेडी जे एक्झिस्टींग रोड आसात ताका आमी गटर घेयना न्यू रोड फ्रेश दिता तूं खंयचो जाल्यार ताका आमी गटर घालून दिता आमचे चडशे रोड जाल्ले आसात थोडे 2-3 रोड आसले ना न्हू ते आमी घालून ताका गटर करच्या परस जे आसात ते रोड पळय उदकाक लागून व्हांवंक लागल्यात ताका पयलीं करा हें हांवें सांगलें आतां म्हाका फाटल्या हेतून सांगलें की व्हडले एस्टिमेट आहा 20 लाखा वयर बी जाल्यार दी पूण ते दिवन हांवें पळयलां हांगा 5 लाखाची कामां जायना ती 20 लाखाची जातली म्हाका दिसता की ह्याच खातीर हांव सदांच म्हणटा की यंग यूथ जे आसा तांच्यांनी फुडें सरपाक जाय आनी हांव खरेंच ताका कॉंग्रेच्युलेट म्हणपाक सदांच कारण तांणी जी बेजीक गोश्टी आसा न्ही ताजेर स्ट्रेस केला अशें ना की खंयच्यो भयानक गोश्टी त्यो सांगलेल्यो आसा आनी सदांच याद दवरा की एक आउट ऑफ द बॉक्स जर विचार जाय तुमकां आनी जर बरे कॅन्डिडेट जाय जाल्यार येस यूथ आर दी ऑप्शन थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं तूं उलयलो बरें दिसलें लोकांचे एक्सपेक्टेशन कांयच ना म्हाका तरी दिसता हांव आतां हेतून येयला लोकांक तूं बेजीक नेसेसिटीज दी हांगा बेजीक नेसेसिटी खातीर लोक रडटा उदक लायट आनी रस्ते लायटीचो प्रॉब्लेमूय आसा आसगांवान आमी लायटीचेर उलोवंक ना हांव सांगता तुका इन शॉर्ट इलेक्ट्रिसिटीचे वोल्टेज हांगा फ्लक्च्युएशन खूब जाता 160च्या सकयल सुद्दां वोल्टेज पावता हांगा भोवता वाड्यार तर कंटिन्युअस प्रॉब्लेम आमच्याय वाड्यार आसा पूण आतां कितें जालें कोरोना काळांत बिजनेस बी थोडे बंद आसात हॉटेलां बी बंद आसात लायट जेन्ना सिजन म्हणटात आमी तेन्ना सिजनान हांगा तर खूब लोड जाता डिसेंबरान जानेवारीन खूब त्रास जाता आतां ती हॉटेलाय बंद आहा कित्याक तेंचो सप्लाय बंद आसल्या कारणान सद्या तरी तितलो प्रॉब्लेम ना पूण आसा जेन्ना गरमीच्या दिसान AC बी लायतात तेन्ना आमच्यो AC तर चलत ना हांगा म्हाजो स्वताचो कंप्युटराचो धंदो आसलो तो लायटीक लागून हांवें बंदूय उडयलो म्हाजे UPS गेले सगळें कितें केलें तेतून आनी हांव वचना पूण हो प्रॉब्लेम खूब वर्साच्यान आसा आनी आतां तर तो वाडतूच वयतलो हेचेर बेगीनात बेगीन कोण इलेक्शनाक बसता हांव कॅन्डिडेटांची नांवां बी घेनात ते तुमी हे बेजीक जे आसा तो आमच्यो गरजो पूर्ण करात लोकांक आनी व्हडलें एक्सपेक्टेशन कांयच ना लोकांक आनी कांयच नाका फक्त रस्ते दी लायट आनी उदक कंटिन्यू दी आनी लोकांक आमच्या कांयच नाका हे तर हांव सांगता खूब बरी गोश्ट सांगली रस्तो उदक आनी लायट ही खूब गरजेच्यो गोश्टी आसात त्योच जर पावना आनी परत एकदां सांगता की डेव्हलपमेंट सुरू जाता ह्या 3 गोश्टी वयल्यान आनी त्यो 3 गोश्टी जर जावन आजून जाल्यार फुडल्या डेव्हलपमेंटाचेर आनी उलोवपूच म्हाका दिसता खूब चुकीचें आसा आनी एक आमचे मानेस्त हांगासर विकास बाब हांव सुरू करता मातशें पयलींच्यान 2017चे जे इलेक्शन जाले आदले जे आमदार आशिल्ले दयानंद मांद्रेकर तांचो डिफीट जालो कितें रिजन आसतलें की दयानंद मांद्रेकर हे डिफीट जाले ते म्हणजे अशे कार्यकर्ते थोडे तेंचे अशे अमरीत उमरीचे दुसरे डेव्हलपमेंट मातशे फाटीं उरले आतां डेव्हलपमेंट आतांच्या पालेकराच्या टायमार भरपूर जालें आमचे सिद्धपुरुष नारायणरावचे
जे तळे आहा पळय तळी देवस्थानची तेणी येना फुडें पयलें काम तेजे तळयेचें केलें तेणी बरें एक सुंदर तळें बांदलां आनी ताका बरें रूप दिलें तेणी तळ्याचें तुमी आतां पयलें आसतलें थंयसर इतलें आनी म्हाका सांगा आतां ताच्या नंतर फाटलीं 4.5 वर्सां हांगासरले जे गोवा फॉरवर्डचे आमदार आसा विनोद पालयेकर एज अ गोवा फॉरवर्ड म्हणून निवडून आयले और विनोद पालयेकर म्हणून कितें दिसता तुमकां तशें आमी तेजे कडेन गेले ते एक माणूसकी पळोवन मनीस पळोवन अशें विनोद पालयेकर म्हणून अशें एका गोवा फॉरवर्डाक अशें वचोन आनी आमी जो पर्यंत आयज पर्यंत कोणाक आमी इवन मांद्रेकाराक पासून सपोर्ट केला एक मनीस पळोवनूच केल्लो तशें पार्टी म्हणून अशें ना आनी आतां पासून आमी विनोद पालयेकर सपोर्ट केलो तो एक हें म्हणून आतां पळया विनोद पालयेकर खंयच्या पार्टीन वयता आनी कितें करता तो कित्याक एक व्यक्ती बरी म्हणून आमी तेजे बरोबर आयज पासून आहा तुमकां कितें दिसता खंयच्या पार्टीन जाय तो पळय आतां आमी चडशे अशें म्हणटा एक बरी अशी पार्टी आहा ती आमी गोवा फॉरवर्डाक जाल्यार आसचें ना तेजे बरोबर गोवा फॉरवर्डाक जाल्यार ना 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 आमी आसचें ना गोवा फॉरवर्डाक जाल्यार खंयची पार्टी जाय अशी बरी म्हणजे आतां कितें आतां सद्याचे हितूनच्यान चलता म्हणजे सरकार घडोवंक शकता ते एक भाजप सरकारूच अशें हय वयर आतां 3 वर्सां परत तेंची आसा आनी परत आसा हांगासर गोंयान आतां जाले पासून जाल्यार ते सरकार हे बीजेपीचेच घडटले सो तुमी विनोद पालयेकराक बीजेपीन पळोवपाक सोदता हय अशें आमी ताका एक बीजेपीच्या हितून पळोवपाक सोदता बरं म्हाका सांगा की अशें म्हणटात की फाटले 2 वर्सां म्हणजे कोविडाचो टायम जेन्ना सुरू जालो तो आतां पर्यंत खुबशे जाणांचे एक आरोप आसा की विनोद पालयेकर दिसनाशिल्ले येनाशिल्ले ह्या गोश्टीचेर तुमी कशें पळयतात ना दिसान अशें म्हणजे आसतले ते आपल्या हितून बी अशें की तेंचे मागीर एक पळोवंक वयताले तेंचे 2 भावूय पिड्डे जाले कोविडाच्या हितून एक पिड्डे जालो तेज्या पयलीं एक 7-8-9 म्हयने पयलीं एक पिड्डे जालो तेज्या पयलीं एक 3 म्हयने आनी एक भाव पिड्डे जालो तितून ते म्हण दुखवट्यान उरले आनी आसतले तशें तेंचे आपलो संपर्क चालूच आसतलो तेजो पर्सनली कोणाक कळना तो असो दिसनासलो तेंचो संपर्क शिवोले मतदारसंघातले रस्ते हे बाद म्हणून अजून पर्यंत ह्या गोश्टीचेर कशें पळयता तुमी शिवोले मान्ना पंचायतीचे रोडांची ऑर्डरी चडश्यो जाल्ल्या हे म्हाकाय थोडेशे खबर आहा म्हणून 2018 शिवोली मान्ना जो हे आहा पळय आनी विनोद पालयेकर हेणी अंजुनाच्या लोकांक लागून 2 डबल लायनी हाडलेल्यो आहा एक तिळारीच्या अस्नोडची आहा तेका लागून ते रोड फोडले गेले आनी 2018 ऑर्डर आहा ती की रोड हे जावचो म्हणून आनी काही कॉन्ट्रॅक्टराक लागून तो एक लेयर घालपाचो आसलो तो उरलो तेजेर आनी नाल्यार मागीर कितें जालें तेन्ना जर घालून जर परत फोडलो जाल्यार 10 वर्सांनी आमकां रस्तो तो बरो गावचो नासलो म्हणून ते इंजिनियरी म्हणपा लागले पयलीं जी पायपलायनी वयता बिता पळय ते एक हें करून घेवया लोकांची समस्या सोडया अंजुना कांयसोकारांची उदकांची बी बाद्याकारांची बी इतल्याक लागून ते उरलेले म्हाका दिसता विनोद पालयेकरान सुद्दां जेन्ना आमदार जालो तेन्ना वोकल जाल्लो उलयतालो सगळे ह्या गोश्टीचेर की रातच्यो पार्टीज चलता खुबश्यो गोश्टी चलता कितें दिसता तुमकां अंजुना खातीर किंवा शिवोले मतदारसंघा खातीर ट्युरिजम हे वरदान की श्राप कितें दिसता ट्युरिजम हे जायत कित्याक आमचे अंजुना कांयसोवा आनी बाकीचे ह्या पळय ते ट्युरिजमाचेरूच जगतात ते तांकां जायत तशें ट्युरिस्ट येयल्ले जाय थंयसर नाजाल्यार तेंचो धंदो तेंचे ट्युरिस्ट येयल्ले जाय म्हणजे अख्ख्या गोंयान सुद्दां जर ट्युरिजम चलतले ट्युरिस्ट येवपाक जाय ट्युरिजम जायत बट ते कशा तरेन कारण खूब रातच्यो लेट पार्टीज चलता जे लोकूय कंप्लेनी करता खुबशे फावटी आमकांय फोन येता त्या गोश्टीचेर कशें पळयता हय येता म्हणल्यार कितें लोकांक आतां ते भायले लोक येता ट्युरिस्ट तांकां कांय कळना न्हू हांगा गोंयकारांक कितें समस्या जाता रातच्यो बाबा भुरग्यांच्या अभ्यासाक लागून मागीर सकाळीं कामाक वचपी आहा तांकां जॅम गावता काय न गावता ते कितें ते आतां कोण पार्टी करता आनी कोण हॉटेलां चलयता तेंच्यांनी ती समस्या सोडोवंक जाय बाबा एक 12 थंयसर 12ंक बंद करपाचें नाल्यार 11अंक बंद करपाचें अशें तेजेर आमदारूय खूब फावटी हाजेर उलयलेले आहा की आमचो आमदार जो आसा पळय तो ड्रग्साच्या अगेन्स्ट आहा सारको 1000% आमी सांगूंक शकता कित्याक तेणी अशें वचून पार्टी सुद्दां बंद केल्ली आसा स्वता वचून बंद केल्ल्या हय पुलिशेक घेवन तेणी स्वता पार्टी बंद केल्ल्या अंजुना बी अश्यो मतदार राजा ह्या कार्यावळीन सध्या आमी शिवोले आसा आसगांव हांगासर आनी आमच्या बरोबर मानेस्त आसा तुमचें नांव नितीन सावंत नितीन म्हाका एक सांग 2017 जे इलेक्शन जालें न्ही त्या टायमार आदले जे आमदार आशिल्ले मांद्रेकर तेंचो डिफीट जालो कितें दिसता कित्या खातीर डिफीट जालो डिफीट जालो म्हणजे लोकूय ताका वाजले न्हू इतले वर्सां कांयच डेव्हलपमेंट करून अजुनूय तशेंच आहा तुमी पळयतात रोड पळयल्यात गटारां पळयल्यात सगळे भरून व्हांवता कोण पळयना पंचायत लक्ष दिना MLAकूय पडलेलें ना कांय ना ते आतां ह्या रोडांसून येता वयता तांकां खबर आहा तरी आसतना कोण लक्ष घालिना ते आतां पायपलायन कसली घातल्या तेंच्यांनी ते सगळी माती घालून वयता ती परत पावसान व्हांवून वयता परत आसल्या थंय फातर येता लोक पडटात मोडटात कोण कोणाक पडलेलें ना तुमकां पळोवचें पडटा आमी आसता हांगासर म्हाजें हांगासर शॉप आहा म्हाका हांव आसता हांगासर कोणी पडलो बिडलो जाल्यार हांव वयता कोणाचे सोडा मारता उदक मारता म्हाका दिसता हे पब्लिकांचे पळोवचें पडटा अश्यो जेन्ना गोश्टी जाता तेन्ना फुडें 2017 इलेक्शनान विनोद पालयेकर गोवा फॉरवर्डच्या टिकेटीचेर निवडून आयलो तुमकां कितें दिसता विनोद पालयेकर
आपलें नांव म्हणजे विनोद पालयेकर म्हणून निवडून आयलो काय गोवा फॉरवर्ड म्हणून निवडून आयलो कितें दिसता? आतां कितें आसा पयलींचे MLA 20 वर्सां हाडून पयलो न्हू ताका वाजोवन एक ऑप्शन म्हणून हेका हाडलेलो एक ऑप्शन म्हणून आशिल्लो. हय पूण तेणें कांयच करूंक ना. हय येता ताजें म्हणजे आतां फाटलीं 4.5 वर्सां ते आतां आमदार म्हणून आसा हांगासर म्हणटात की आपूण कामां केलीं विकास केलो. विकास केला जाला विकास तेणेंच पळोवचो न्हू तो पळयता हे रोडान ताका खबर ना विकास केला दिसना लोकांक तेणें सांगचो विकास केला कित्याक पळय तो ताका दिसना हेवटेन तो हेवटेनसून वयता विकास पळया मरे रस्तो पळया सो तुमी आतां दाखयला सगळो विकास जावं ना कांयच जावंक ना कितें जाला म्हाका सांगात आतां आख्ख्या गोंयांत तुमी म्हटल्यार रस्त्याचो इशू केलो म्हणून हांव फक्त ह्या रस्त्याचें उलयना आख्ख्या गोंयान अशें म्हणटा की शिवोलचो जो रस्तो आसा तो खूब पाड आसा म्हणून खरी गजाल तुमी पळया आतां चडशे ट्युरिस्ट आसा आमचे हांगा अंजुना वागातोर कलंगूट तांकां मोरजे आरांबोल जाल्यार होच रोड मेन रोड होच आसा जाल्यार ह्या रोडाक पळय लक्ष घालना ट्युरिस्ट येतात ते तांकां कळना खंय व्हणें आसा कितें आहा ते पडटात कोणाच्यो गाडयो रोमतात भितर कोण पळयना. आनीक समस्या ज्यो हांगासरल्या आमकां आयकूंक आयल्यो म्हळ्यार ते रस्तो तर जालो उदक आनी लायटीची समस्या खूब आहा. लायटीचो इशू खूब आहा उदक बीन टायमार ना पावसान तर खूबच लायटीचो प्रॉब्लेम जाता हांगासर. आनी उदक म्हण तूं आमकां आतां येता थोडे वयर लोकांक आहा न्हू वयर घरां तांकां उदक सारकें येना ना तेंचेर कोणूच लक्ष घालना. आतांच्या सिच्युएशनान तुमी लिडर म्हणून असो कसो पळयतात कसलो लिडर जाय कोण म्हणून पळयतात कितें आसा तुमच्या मनांत? लिडर आमकां असो जाय की मेन म्हटल्यार रस्ते लायटी उदक हो मेन इशू सॉल्व करूंक जाय पयलो. आतां म्हाका फाटले 2 आमदार तुमी म्हटले की एक मांद्रेकर आनी पालयेकर दिसता तुमकां हे परत येवपाक जाय अशें येतलो कोण तरी? ना म्हाजें तरी मत आहा ना नवीन कोण तरी हय कित्याक हांव सांगता म्हाका ना कित्याक विचारता तुमचो आवाज खंयचे जर मेन पार्टी कडेन पावपाक जाय म्हणून हांव विचारता की बाबा हां लोकांक कितें जाय नवो फेस जाय काय पयलींचे फेस जाय? आमकां नवो फेस जाय आतां पूण आमचे इशू सॉल्व करूंक जाय तेणें. एक्झॅक्टली तो एक आसा कशा तरेचो पळयता म्हणजे एक विजन आशिल्लो शिकलेलो कितें पळयता? एज्युकेटेड जाय आनी विजन बरो आसूंक जाय तेजो. हय मेजरली आनी आतां हे रस्तो लायट आनी उदक हे जर प्रॉब्लम मेजर जाले तेज्या व्यतिरिक्त आनीक खंयचे अशे तुमकां समस्या आसा जे तुमी बेगींतल्या बेगीन सॉल्व जावपाक जाय अशें चिंततात जी जावं ना प्रॉमिसीस बीन केल्ल्यो तुमकां पूण खूब केल्या पयलीं कितले वर्सां तेच करता प्रॉमिसी पूण कोणूच ते सॉल्व करिना. प्रॉमिसी इलेक्शन येयल्या काय प्रॉमिसी करतात तुमकां खबर आहा मागीर कोण कोणाक वळखना आमी तेंच्या दारार गेल्यार ते आमकां वळखना आमच्या दारार ते येतात. दिसता की ह्यो गोश्टी स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट म्हणटा पळय तश्यो नितीन बाबान जशें सांगलें की येस रस्तो उदक लायट आनी असो लिडर जाय जो प्रॉमिसीस दवरतलो आनी कामां करतलो. पूण फाटले ते म्हणटा की फाटले कांय वर्सां हांगासर कांय डेव्हलपमेंट दिसची पडना रस्तेच जर पळयल्यार तांकां आनी गटरां एक गोश्ट तांणी बद्दल म्हाका उलयतना सांगली की पंचायत वचून भितर लक्ष घालिना आमी टॅक्स भरता म्हाज्या शॉपा हांगा वर्साक 13-14 हजार हांव टॅक्स भरता पंचायतीक जाल्यार ते हें करूंक पळयना. हांव तुका जाल्यार दाखोवंक शकता सिटी बसून सगळें आहा म्हाजे गटरां आमी पळयली की सारकी भरलेली आसा आनी तातूंत म्हणजे मातयेन भरलेली आसा उदकानूय न्ही व्हांवतें उदक बीन अशें जाल्यार गटरांचेरूय म्हाका दिसता काम जावपाक जाय जी बेजीक निड्स आसा ह्यो सगळ्यो. आमी सद्या अंजुना गांववाडी हांगासर आसा आनी कांय मानेस्त आसा आमचे बरोबर. भाई एक पयलो प्रश्न हांव विचारपाक सोदता आतां 2017 जे इलेक्शन जालें न्ही तातूंत आदले जे आमदार आशिल्ले मांद्रेकर तेंचो डिफीट जालो पडले ते कितें रिजन आसतलें कित्या खातीर तांचो डिफीट जालो? डिफीट जालें एक वेळ ते लोकांक कोणाक सर्विसीक लायले जावंक नासतलें भुरग्यांक एक वेळ हांगा काय हे डेवलपूय काय जावंक ना उदकाचो लायटीचे बद्दल सगळे येयल्ले आसा त्रास ते सुदरूंक नासतले वयल्यान रस्त्याचे तुमी पयलेच आसतले ते तुमकां कितें दिसता भाई कित्या खातीर डिफीट जालो पडलो कित्या खातीर? तेचे लोकांक अशें दिसलें तें कितें दुसऱ्या काडून पळोवया तेजे कडेन बरें काम जायना दुसऱ्या काडून पळोवया दुसऱ्या काडलो आनी पळयलो लोकांनी. म्हाका सांगात आतां ताजे नंतर आतांचे विनोद पालयेकर जे आतांचे गोवा फॉरवर्डचे आमदार आसा विनोद पालयेकर जिखतना आतां जिखले न्ही विनोद पालयेकर म्हणून जिखलो काय गोवा फॉरवर्ड म्हणून जिखलो कितें दिसता? ते विनोद पालयेकर म्हणून जिखले. विनोद पालयेकर गोवा फॉरवर्ड म्हणून ना. बाई म्हाका सांगा आतां 4.5 वर्सां ते म्हणटा की विकास केलो म्हणून आतांचे आमदार आसा ते विकास जाला फक्त ते रस्ते खणून दवरला पायपां घालूंक दवरला म्हळ्यार अजून घालूंक ना रस्ते जावंक ना विकास असो कांय ना. आनी ते मदीं ते 2 वर्सां कोरोना आयले आनी थंय सगळे पेंडींग उरला सगळे म्हणजे विकास असो कांय जावंक ना. विकास जाला बाई विकास चडसो कांयच जावंक
कित्याक पळोवंक गेल्यार ते पळोवंक खंय इम्प्रूव म्हणजे नेमे काय अशें दिसत ना सगळे रस्ते पेंडिंगूच पडलेले आहा सगळे. म्हाका सांगा आतां अशें म्हणटात आतां आख्खे गोंयचे जे रस्ते आसा न्ही तेतूर शिवोलचे जे आसा शिवोले मतदारसंघ म्हणटा ते खूब पिड्ड्यार जाला अशें म्हणटा, गजाल खरी? खरी गजाल. शिवोलेचे वचपाक गाडयांनी वचपाकूच मेळना. मोटरसायकलाचो बँड सुद्दां मोडोन केन्ना पडत सांगून नजो अशे रस्ते पाड जाल्ले आहा ते. आमदारान ताचेर काय केन्ना खंयच्याच आमदारान कितें प्रत्येक जाण जातले ऑक्टोबरान जातले अजून कांय करूं ना तेंच्यांनी. शिवोलचे रस्ते खरेंच पाड आसा? खरेंच पाड आसा. तसो गाडी चलोवन नजो. आख्खी गाडी 2 व्हिलान 2 व्हिलरान वयशी जाल्यार सगळे आंग हालता. घरान न्हिदपाची पाळी. म्हणजे हे खूब आयकपा सारकी गजाल आसा. जे सरकार हो सरकार म्हणपाक सोदता तुमी खंयच्या तोंडांतल्यान सांगतात की आमी गोंयचे रस्ते बरे केले जेन्ना शिवोले एक मतदारसंघ असो आहा जाका तुमी रस्ते सारके दिवंक पावूंक ना. म्हाका दिसता खूब दुखद गजाल आसा. आनी ताज्या भायरूय जायती प्रॉब्लेम्स आसा डेली निड्स म्हणटा आमी जशे लायट आनी उदक इलेक्ट्रिसिटी त्यो पावता तुमकां सारक्यो? ना हे चडशे लायटीचे आमच्या वाड्यार तशे लायटीचे प्रॉब्लम एक दिसाक 2 एकदां तरी वयतात लायट. स्ट्रीट लायटूय सारके पेटना. आनी मेन म्हणजे आमचे एक अंजुनान म्हणटा ती एक बरें हॉस्पिटल कांयच ना म्हणजे अशी फॅसिलिटी. हॉस्पिटलूय ना तुमकां तशें? ना एक हेल्थ सेंटर आहा ते काय शिवोले वयचें पडटा आमकां. अशें आमचें हेल्थ सेंटर बरें वागाथार व्हडलो जागो आसा ते कांय सरपंच एकदां सांगलेलें की बाबा एक एटलिस्ट हेल्थ सेंटर बरें कितें करा म्हूण मिटींग आसता. पण कोरया म्हणटा आमी कोण तसले पॉयंट कांय घेत ना ते. लायट आनी उदक सारकें आसा तुमकां? उदक आमकां सारकें ना आनी लायटूच सारकेंच ना. उदक येता केन्ना सकाळीं येता केन्ना 7 गेल्यार 8 पयलीं उदक ना आता. सबंद दिसभर उदक ना. लायट सारकी गेल्या वर्सा पासूनूच ना. म्हणजे किती वर्सां प्रॉब्लेम लायटीचोच आसा आमकां. पावस येयलो की लायटी दिसाक 1-2 ना वयतात. तुमकां उदक आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की फ्री दितलें म्हणून उदकूच पावना जाल्यार उदक खंयचें फ्री मेळटलें? उदक कितले दिसाक कितले वरां येता तुमकां? की हांगा तर उदकाचो प्रॉब्लम कितें आहा फक्त लोकल आहा पळय तेंकां जाय. हॉटेलांक जाय ते सगळे फूल हॉटेल सप्लाय जाता. हॉटेलांक बरें आसता कोण तेंची कंप्लेन केन्नाच नासता. तांकां कशें पावता ते आतां आमकां कशें कळटलें ते कोण आसा तेंच्यांनी पळोवंक जाय न्हू. रातच्या टायमार कितें आसता रातच्या टायमार उदक सोडटात ते कित्याक ते आमच्या लोकां खातीर सोडिना जाल्यार ते हॉटेलांचे स्विमींग पूल भरपा खातीर सोडटात ते. लोकांचे प्रॉब्लेम नासता तांकां. लोक रातचो उदक भरतले लोक 10 उठोवन बायलां भरतली ना तेंचे स्विमींग पूल भरतले हॉटेलाचे. म्हाका दिसता खूब पॉयंट सारको आसा हो. सरकार निवडून येताना आमच्या मतांचेर येता लोकांच्या मताचेर येता हे आनी त्या खातीरूच प्रोग्रामाचें नांवूय मतदार राजा दवरला. तुमचें एक मत खूब इम्पॉर्टंट आसा. आयचें सिच्युएशन कशें पळयता तुमकां कसो कॅन्डिडेट जाय? म्हणजे आदले जे कॅन्डिडेट आशिल्ले तशे तेच जाय तितूंतलोच कोण तरी जाय काय नवो कॅन्डिडेट कितें दिसता तुमकां? कितें तरी बदल जावंक जाय मातसो एक बरो कॉन्फिडन्स कॅन्डिडेट बसो जावंक जाय तयारी. कित्याक सांग ताका म्हणजे धडपडी असो म्हणजे कितें बाबा कशें कितें गांवांत चलता तो जाणा जावंक आतां पार्ट्यो आसतात हे आसतात ते आमी खूब लोक प्रॉब्लम करता पूण बंद कांयच जायना पार्ट्याचे. तो प्रश्न विचारपाक जाय म्हाका. पूण ते पयलीं येता तुमकां कसो कॅन्डिडेट जाय आतां सद्या? कॅन्डिडेट जाय निवडून येवन हांगासर लोकांची कामां केल्लो जाय. सगळे आमच्या कस्टमर झोटोंक जाय तेणें. पूण म्हाका सांगा भाई हे तर इलेक्शना पयलीं सगळे सांगता की आमी तुमची कामां करतले पूण मागीर कोण करिना. पूण असो तुमकां दिसता कॅन्डिडेट आसतलो असो की बाबा हा आपली कामां करतलो असो कोण? म्हाका अशें दिसना की फाल्यां निवडून येयल्यार कोणूय तेच करतलो. तांकां संवयच लागलेली आसता की बाबा तेच वायट मार्गान वचपाची पयशे कमोवपाची ती तेज्या हे कॅन्डिडेट उबे रावतात ते निवडून लोकांची कामां करतले म्हण रावना ते आपले 7 पिळग्यांक साठोवन दवरतले म्हणून रावतात. हां तो प्रश्न काडटा भाई हांव. म्हाका सांगा ट्युरिजम हे तुमी आतां सद्या हांगासर पळयता आसतना एज अ वरदान म्हणून पळयता की श्राप म्हणून पळयतात? कारण खुबश्यो कंप्लेनी तुमी म्हटले तशें रातच्यो पार्ट्यांच्यो खुबश्यो कंप्लेनी आमकांय येता फोन केन्ना केन्ना आनी लोकूय उलयता खुबशे फावटी. कशें पळयता? हे शापूत कसो आहा म्हाका दिसता पर्यटन म्हणजे अशें हेका म्हणजे लोक पळोवंक अशें येयना म्हणजे गांव गोवा अशें पळोवंक येयना. हे फक्त हे सोरो सवाय मेळटा पार्ट्यो जातात बिचार सगळें नाका जाल्यार चल्ला हे असो हेका लागून येता. हे एक्चुली लोकांचें पर्यटन काय ना हे सगळें शापूत आनी हे आमकां गांववाल्यांक त्रासूच सगळे. आदी आमी बरे सुशेगाद भोंवताले ते बिचार सुद्दां आतां भोंवपाक सुद्दां कांय येत ना वाटूच ना ते फक्त हॉटेलां आनी हे कोण कांय ते पळयत ना कोण बाबा ते हॉटेलांक सारके तेची कंडिशन सारके आहा बाबा ते एज पर द ते कितें तेंचे SOP कितें आसता म्हणजे तशें हॉटेलाक चडशें कांय ना कोणाक पार्कींग ना कांय ना खंयच्या रस्त्याक गाडयो पार्कींग आनी रातचे सगळी रात ट्युरिस्ट
ट्युरिजम म्हणटा पळोवंक येता म्हणजे कितें तें पळोवंक येयल्यार बाबा अमके स्थळां पळयतना हांगासर रातचे सगळी रातूच गाडयोच चालू आसता कित्याक चलता तेंच कळना वाड्यावयले भुरगे म्हणजे गांवचे भुरगे खूब अशे पिड्ड्यार जाल्यार ड्रग्सा खातीर बरें ड्रग्स व्यवहार खूब आसा तेच चल्लां सद्या वयता ते कांय कळना ते भितर इंटरनल खूब आहा भुरगे अशे पिड्ड्यार जाल्ले आहा की ते शिक्षण सुद्दां नाका जाल्यार वेव्हार चालू केला जर फुडल्या 15-20 वर्सांनी गोंय बरें पळोवपाक जाय गोंयचे यूथ जे आसा ते बरें पळोवपाक जाल्यार आतां एक्शन घेवपाची गरज आसा भाई म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मेळोन आवाज करची गरज आसा आमी फक्त तुमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्दां आसा आमी सध्या अंजुना बीच आसा पळय थंय पाविल्ले आसा आनी अंजुना पार्किंग लॉट जी ट्युरिजम डिपार्टमेंटा मार्फत जी बांदलेली आनी जी हांगासर दिश्टी पडटा अगेन व्हायट एलिफंट म्हणपाक शकता और हे पार्किंग म्हणच्या परस म्हाका दिसता गोवोरमेंटान एक प्लेग्रावंड म्हणपाक शकता एक गाडी भितर पार्क करपाक मेळना फर्स्ट ऑफ ऑल हे बंद आसा हे परत तुमकां सांगता हे बंद आसा आनी अशें दिसता की वर्सभर जालें तरी ओपन करूंक नासतलें ओके कोविडाच्या वेळार ओपन करूंक नासतलें बट सद्याच्या परिस्थितीन जर पळयत रस्त्यार तशेंच म्हाका दिसता रस्त्याच्या सायडीक भरपूर गाडयो पार्किंग केल्ल्यो आसा तशेंच एक सायडीक ग्रावंड कसो आहा बारीकसो थंयसर तर खूब गाडयो पार्किंग केल्ल्यो आसा जर थंय पार्किंग करूंक मेळटा जाल्यार हे कित्या खातीर बांदलेलें आसा हो मोठो प्रश्न आसा काय इतले क्रोर्स ऑफ रुपीज जे आसा जे फक्त जनतेचे आसा जे अशेंच खंय ना खंय तरी मोडपाक जाय म्हणून केल्लो आसा हो पार्किंग लॉट म्हणच्या पेक्षा आमी एक प्ले ग्रावंड म्हटलो म्हाका भुरग्यांक तरी सांजचे खेळपाक दिल्ले गोवोरमेंटान इतले तरी करा कारण भुरग्यांची खेळ तरी सुदारतले तुमचे कडेन कामां तर जावपाची ना हे नक्की आसा हांव दाखयता तुमकां हे पाटी दाखोवपाक सोदता जे ओपनिंग सेरेमनी जी जाल्ली ह्या जो पार्किंग लॉट आसा ताजी आनी मिनिस्ट्री ऑफ ट्युरिजम गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एंड डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजम गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अंजुना बीच public utilities CCTV surveillance Wi-Fi drinking water parking facilities at Anjuna Beach under coastal circuit of Swadesh Darshan scheme Ministry of Tourism Government of India is inaugurated at the auspicious hands of Dr. Pramod Sawant Chief Minister of Goa Shri Prahlad Singh Patel जे Honorable Union Minister for State for Tourism and Culture तशेंच आशिल्ले पयलीं आनी तशेंच श्रीपाद नायक जे MP आसा मनोहर बाबू आजगांवकर जे गोंयचे ट्युरिजम मिनिस्टर आसा आणि हीच ती जागा आसा होच तो ग्रावंड म्हणपाक सोदता कारण फाटल्यान जर पार्किंग लॉट म्हणून जर दाखयत जाल्यार म्हाका दिसता की तुमकां सारकें कळचें ना कारण हांगासर एक गाडी पार्किंग दिसना आनी हांव जेन्ना हांगासर लोकल्सां कडेन उलयतालो जेन्ना ओपन जालें तेन्नाच्यान म्हाका दिसता हांगासर आजून पर्यंत प्रॉपर ओपन करूंक ना गाडयां खातीर आनी ही खरेंच म्हाका दिसता की एक दुखद गजाल आसा जेन्ना कोट्यांनी रुपया जनतेचो तुमी जेन्ना वापरता जाल्यार तो बऱ्या कामा खातीर वापरता जाल्यार तो सारको उपयोगान हाडपाक जाय हेजे कोण पळयतलो हे सगळें आनी हे जर रिस्पॉन्सिबिलिटी सद्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता घेवपाकूच जाय आनी फुडल्या फावटी जेन्ना इलेक्शनाक येतले आमी प्रश्न काडपाचो प्रयत्न करतले जर हांगासर सिटींग अरेंजमेंट पळयात लायट्स पळयात आतां परत जर हांगासर तुमी सुरू करतले जाल्यार कितलेशेच लाखाचें काम परत सुरू करतले हांगासर घालचें पडटलें पे टॉयलेट हांगासर बांदलेलो हांव नको कितले कोटी मोडले आसतले ते बट पयशे मोडल्या पूण हांगासर चालू अशें कांयच दिसना हो तुमी पळोवपाक शकता हांगासर आनी लिकेज तर म्हाका दिसता सारकें जाल्लें कांय ना एक गोश्ट म्हाका दिसता कॅमेरामॅनाक हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी वयर येवन ही गोश्ट दाखोवची जी अंजुना
पे टॉयलेट जे आसा पार्किंग लॉटा कडेन लोक म्हाका दिसता भायरूच बंद आसल्या कारणान भायरूच हांगासर मुतपाची वेवस्था करता लोक जे ट्युरिस्ट जर आमी म्हणटा येना जाल्यार कित्या खातीर येवपाचे ट्युरिस्टांनी हो मोठो प्रश्न आसा जाल्यार हांगासर इतल्यो सगळ्यो गजाली पळोवपाक शकता चेंजींग रूम ना काय ना दुसरी गजाल सगळे क्लोज आसा दोनी वॉशरूम जे आसा क्लोज आसा प्लस वॉटर जे आमी म्हणटा की हांगासर ड्रिंकींग वॉटरीचो एक प्रोजेक्ट आशिल्लो तो म्हाका दिसता केन्ना आयुश्यान चालू केला असो दिसचो ना इतली सगळी वायट परिस्थिती आसा गोंयचे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाची आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंट म्हणटा की खूब बरें काम करता खंयच्या तोंडान म्हणपाक शकता एक ट्युरिजम डिपार्टमेंट आपूण बरें काम करता म्हणून तुमची सत्य परिस्थिती हांगासर आसा तुमच्या फुड्यान एक पार्किंग लॉट कोट्यांनी पयशे म्हणून बांदला तो एकदांय ओपन करूंक ना खंयच्या तोंडान म्हणपाक शकता की आमची ट्युरिजम डिपार्टमेंट बरें काम करता म्हणून गोंयचे ट्युरिस्टांक जर आमी हाडपाक जाय गोंयांत बरें जर काम जावपाक जाल्यार खंयच्या तोंडान तुमी आनीक सांगतले आमी सद्या ट्युरिजम स्पॉट जो आसा खूब गाजलेलो असो तो म्हळ्यार वागातूर हांगासर आमी आसा आनी जे स्थानीक हांगासरले लोक जे धंदो करता तांचे कडेन आमी विचारया की तांकां कितें इश्यूज आसा प्रॉब्लेम आसा आमचे बरोबर मानेसा तुमचें नांव म्हजें नांव सुवासिनी सुभाष गोवेकर म्हाका सांगात आतां मातसो फाटल्यान 2017चें इलेक्शन जाल्लें फाटल्या फावटी दयानंद मांद्रेकर पडलो हांगासर इलेक्शनाक कितें दिसता कित्या खातीर पडलो आसतलो कितें आशिल्लें आमचे हांगासले तेणी कांयच करूंक ना ट्युरिजम हेचें फक्त एक लायट तेणी एक घातलेली आनी काय ना हय लायट घातलेली तेणी आनी मागीर पालेकार येयलो तेणी हांगली आमकां शॉपां दिता म्हटलें आनी दिवपूच ना अजून पासून 20 वर्सां जालीं तुमकां प्रॉमिस केल्ले शॉपां बीन दितलो शॉपां दिता म्हणून प्रॉमिस केल्लें आनी अजुनूय येतात ते गाडे दितले तुमकां हें दितले म्हण सांगतात तशें कांय येना अजून हें जावंक ना बरोबर हांव तेच्या नंतर विनोद पालयेकर जो गोवा फॉरवर्डाच्या टिकेटीचेर आयलो कितें दिसता गोवा फॉरवर्ड म्हणून जिखून आयलो काय विनोद पालयेकर म्हणून ना तो गोवा बरो मनीस म्हणून निवडून आयलो म्हणजे तेच्या कडेन कांय जावपाचें नासलें तो सकयल पडलो न्हू म्हणून आमच्या हेचेर BJP गव्हर्मेंट आसलो पूण ते BJPन कांयच करूंक ना हांगासर फाटली हितूंतलें कांयच तेंच्यांनी करूंक ना फाटली 4.5 वर्सां आतां जाले न्ही आतां इलेक्शन जावन ते म्हणटा की आपूण खुबशीं कामां केली विकास जाला कांयच करूंक ना ह्या वाटेन आमी कितें कितें मागता आनी फक्त हे ट्युरिजम भायल्या लोकांक दितात आनी आमचें पोट उडयतात ते आमी आतां 20 वर्सां वयर जालीं हांगासर आसा विकास असो काय ना कांयच ना दिता म्हणटा ते दुसऱ्यांचो विकास करूंक सोदतात भायल्या लोकांचो खूब दुखद गोश्ट आसा जेन्ना आपलो मनीस जो तुका वोट घालता तो तुज्या वांगडा आसता ताका तुमी सारको हेल्प करिनासतना दुसऱ्या मनशांक हेल्प करप सुद्दां चुकीची गोश्ट आसा आनी एक गोश्ट आसा म्हाका सांगा आतां आख्ख्या गोंयांत जर पळयत शिवोले मतदारसंघातले रस्ते हे खूब पाड जाले अशें म्हणटा सगळे म्हणजे बरें ना अशें म्हणटा खरी गजाली हय ही खरी गजाल आमी वयतना हांव पडलेलें आसा न्हू ते हेचे कडेन पेट्रोल पंपा कडेन तेजे ओणकेच पडलेले आसा सगळ्या चलोकूच मेळना थंयसर मातशी स्लो गाडी घेवन वयचें पडटा सगळ्या लोकांची ही एक मागणी आसा की रस्ते तरी सारके म्हणून दुसरी गोष्ट उदक आणि लायट उदक तर नळ तर म्हाका येत ना आमी विकतें घेता कितकी वर्सां जालीं नळ काडून उडयला हांवें उदकूच येना म्हणून आनी तसोच थंय रावन म्हणटा पयशे बरयत राव म्हणून सांगलें हांवें तांकां हांव कांय भरचें ना म्हणून सांगलें आनी हांव जावचें ना उदक एक टँकर हाडटा आमी 2 म्हयन्यांनी एकदां विकत हाडटा कांयच चडना म्हाका सांग आतां तुमी म्हणटा की मांद्रेकारांनी काम करूंक ना आनी जो आतांचो पालयेकर आसा तांणी काम करूंक ना अशें काय तांणी केलां तरी लायटीचें तरी काम आमोरी जाली हांगा लायट वयता ती लायटूय नासता आतां उदक फ्री दिता खंय दिता आतांच बंद जाल्यार मागीर कशें फ्री दितले ते सारकें उदक ना जाल्यार उदक फ्री खंयचें दितले तुमकां दिसता आतां समजा फुडल्या इलेक्शन आसा मांद्रेकर दयानंद मांद्रेकर किंवा विनोद पालयेकर काम करतलो फुडें म्हाका दिसना एक मांद्रेकर येवन 20 वर्सां जालीं तो कांयच पळयत ना लायटूच एक फक्त दिल्ली हांगासर कारण उदकाची हांवें मागलेली हांगा नळ दी कितें दी म्हणून मागलेली पयलो कांय ना पालयेकर आनी दोगूय येतात ते म्हाज्या कडेन म्हटल्यार अशें हांव उलयतां तेंच्या कडेन सारकें स्पश्ट म्हणजे काय जावचें ना तेंच्या कडेन आनी आतां मोडून उडयतले हे नको शॉपान दुसऱ्याक दितले फुडल्या इलेक्शनाक तुमकां असो नवीन चेहरो जाय काय कसो जाय लिडर कसो जाय आतां फुडल्या हेका आमी गोंयकार म्हणून कोणी आमचो गोंयचोच बरो मनीस सारको काम करतलो तसलो जाय हांगासर काम करपी असो काम कसो आमकां पळयता तसलो
अशें बारीक बारीक लोकांक पळोवंक जाय, व्हडल्या व्हडल्या लोकांक पळयलें म्हणून जायना. आता एक तुमकां जर विचारलें जाल्यार खंयची 3 कामां तुमकां बेगीन केल्ली जाय अशी खंयची आसा? फक्त उदक आनी नळ दिवपाचे, नळ आनी लायट आमकां जायी दी पयलीं. हय, आनी आमची शॉपां अशीं उडोवपाची ना, बोंदा उडयतात परतून आमी घालतात. आनी गरिबाक लोकांक अशें बारीक लोकांक तर उडयतात ते, आनी मोठ्या लोकांक थेयतात. आतां व्हडले व्हडले तांकां युनिवर्सिटी कशी दितात ते, बारीक लोकांक दिवपाचे न्हू. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान ते सगळे लोक बारीक आमचे गोंयचोच लोक आसा, तांकां शॉपां दिता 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 म्हणटात, म्हणल्यार दितनात ते, कांय करिनात. आतां मातशें ते दिता म्हणटाले ते, आतां पळोवया. हांवें म्हटलें 2017चे जे इलेक्शन जाले तेन्ना मांद्रेकरांचे डिफीट जाले, कितें रिजन आसता? रिजन हे 2017 2012 ते 17 मेरेन BJP सरकार आनी मांद्रेकरान हे बरें काम केल्लें. आमचे तळे आसा पळय ते तेणें डेव्हलपमेंटाक घेतलेले, मागीर फुडें एक पंचायतीचे हॉल आहा ते घेतलेले. पण ओपोजिशनाक कितें तरी हें दिसलें आनी तेणें अगेन्स्ट हें करून ते तळे सारके ना, कोणी खाल्ले, मागीर तेजे फुडें कांयच जावंक. मागीर आमचो विनोद पालयेकर येयलो आनी ह्या 4 वर्सांक 4.5 वर्सांक लोकांक खबर आहा तो आमकां दिसूंक सुद्दां ना. हांव ह्या 4.5 वर्सांचेर येता, म्हाका दिसता तेच्या नंतर आतां विनोद पालयेकर आसा. कितें डेव्हलपमेंट दिसची पडटा तुका, विकास जाला फाटल्या 4.5 वर्सांत? डेव्हलपमेंट बाबतींत आमकां आतां सोदचें पडटलें कितें जालां तें, कित्याक डेव्हलपमेंट हे 4.5 वर्सांक आमी कांय पळोवंकूच ना. आनी सरकार आहलो आमचोच BJPचोच आहलो आनी तो पयलीं लोकांनी तेणें सांगलें कितें BJP अशी तशी म्हणून गोवा फॉरवर्डान सांगली. लास्टाक कितें जालें, 3 वर्सांक हेच BJPन येयले आनी हेणें BJPच्या सपोर्टू घेवन कांयच करूंकूच ना. विकास काय ना, कांयच जावंक ना. विकास म्हणटा तो कांयच ना. दुसरी गोष्ट हांव विचारपाक सोदता, म्हाका सांगात शिवोलेन आतां म्हणटा की आख्ख्या गोंया जर रस्ते पळयले जाल्यार शिवोलेंतले रस्ते सारके खराब अशें म्हणटात, सारके काबार जाले अशें म्हणटात. कशें पळयता तुमी? एक्चुली शिवोलेन पयलीं जो मनोहर पर्रीकर सरकार जाल्लो पळय तेन्ना जे लोक भायले येताले पळय, जेन्ना गोंयचे रस्ते इतके चकचकीत आहा म्हणटाले, 2017 पासून शिवोलेचे रस्ते आहा पळय ते खड्ड्यात खड्डे जाला. कित्याक आमी जेन्ना शिवोले वयता, मांद्र्या वयता पळय तेन्ना आमी स्वता अनुभव करता. आमचे गाडयो सुद्दां धाडोवन म्हणजे आजून मेरेन तेणें पळोवंक ना. म्हणजे हांव नको आतां केन्ना जातलें कितें. पूण आमदारा कडेन हेजें उलोवप बीन केन्ना कितें जाल्लें, आमदारान कितें एक्शन बीन घेतलेली हेजेर अशी? आमदारान म्हटलें जाल्यार आमदार कितें करतालो, जे बरे रस्ते आहा पळय वेल्ल्या काणकेचे तेच करी. जे बऱ्या रस्त्यांचेर हांवें ताका एकदां क्वेश्चन केल्लो ते 2 वर्सां पयलीं की बऱ्या रस्त्यार तूं बरे रस्ते कित्याक घालता, जे खंय खोणके आहा पळय थंय व्हरे घालूंक जाय. तेन्ना तेणें म्हाजेर कंप्लेंट केली आनी म्हाका भितून उडयलो. कंप्लेंट केली? हय, म्हाजी कंप्लेंट केली. तो असो हांवें ताका काय गाळी घालूंक ना काय ना, हांवें ताका एकूच क्वेश्चन केलो, हे रस्तो आतां काणकेचो बरो रस्तो आहा न्हू, थंय गरज ना, जंय गरज होणके पडल्या पळय थंय घालूंक जाय. मागीर तूं म्हाका कोण विचारपी, सुदीन ढवळीकराक विचार. तेन्ना तो सरकारानूच आहलो म्हणून आमीच ताका एक क्वेश्चन केलो. हे कितें हांवें वायट करूंक ना. तेजेर म्हाका पुलिशेन येयलो म्हणून म्हाजें कांय व्हडलें जावंक ना. हांवें पुलिसांकूय सांगलो तो गव्हर्मेंटाचो पयसो असोच वेस्ट करता, बऱ्या रस्त्याचेर रस्तो घालता. इतलोच क्वेश्चन जालो. क्वेश्चन करीत जाल्यार कंप्लेंट करप इज म्हाका दिसता चुकीची गजाल. तूं जे आतां काणक्या रावता न्ही, हांगासर रस्ते कशे आहा? हांगासर रस्ते पळयशीत न्हू जाल्यार एकदम बरें आहा. थोड्यो खळयो जर सोडल्यो न्हू तेजेर लक्षच दिना. आतां फाटीं थंय एक खळी आसली, थंय भुरग्यांक घेतले आनी थंय हे घातले. जर इंजिनियरा एका तेका सांगीत जाल्यार म्हणटा पावस पडला म्हणटा म्हणून मागीर करतले म्हणटा. ते सद्या तरी लोक पडटा ताका कितें करुया म्हणून आमी कितें केलें, भुरग्यांक घेतले. तुमच्या न्यूजाचेरूय एक येल्ले दिसता तेन्ना आमी ते भुरग्यांक घेवन लोबरा दाळी आनी ते मातशें सुरळीत केलें. आमी कायसो हांगासर आसा आनी आमच्या कडेन एक मानीस आसा. तुमचें नांव? म्हाजें नांव धर्मा कोलवाळकर. धर्मा, पयलीं एक प्रश्न विचारता. 2017चें इलेक्शन जालें न्ही, त्या टायमार पयलींचे आमदार आशिल्ले दयानंद मांद्रेकर ते पडले. कितें दिसता कित्या खातीर तांकां उडयलो लोकांनी, कितें जालें? कित्याक लोकांनी उडयलें म्हणजे कित्याक तुका तेता सांगलां, लोकांचे घरांचे काम तेणी 4 जाणांचे आसले 4 जाणांचे केलां, एकटो कोण आहा तेजें करूं ना म्हणून लोकांनी ताका उडयलो. सजमानलें तूं अशें. आनी हो जो पालयेकर आहा तेणी तेज्या पयलीं तेजो भाव आसलो, भाव रावतालो आनी भाव लोकांक पयशे म्हणटालो. आतां हेणी कितें केलें, हेणी पयशे सांडून ताका भावान खंय आतां कितें सांगलें,
की पयशे आहा घातले पळय भायर ते भितर घे आनी पुरो आनी इलेक्शन आतां येतलो तो हेका पांय पडोवंक आमकां सन्मानले न्हू. हांव तेजेर येता. मागीर 2017 जो विनोद पालयेकर आसा आतांचो आमदार गोवा फॉरवर्डाच्या टिकेटीचेर आयलो. तुमकां कितें दिसता गोवा फॉरवर्ड म्हणून जिखून आयलो काय विनोद पालयेकर म्हणून? ना गोवा फॉरवर्ड म्हणून आमी ताका निवडून हाडलेलो पूण तो गेलो हितून सन्मानले बीजेपीन तांणी मागीर सरकार केले पूण तो सरकार केलो म्हण तेणी पयशे घेतले आनी सरकार केलो. आमकां खंय लोकांक उडयले, लोकांक रस्त्यार उडयले. उदीक ना आमकां, लायट ना सारकी. मागीर ते प्रश्नाचेर येता बघा. म्हाका सांगा फाटली 4.5 वर्सां ते म्हणटा की आमी विकास केलो, खुबशी कामां केली, विकास जाला? विकास जाला म्हणजे विकास खंय जाला दिसता तुका दोळ्यांनी दिसना जावंक ना. तो पयलींचे आहा थंय येता. मागीर लायट ना आमकां पळय. आतां पाणी ना. पाणी आमकां आतां आयज पयरो जालें 1 वर 2 वरां पाणी सोडटा मागीर पाणीच ना. सरकार सांगता की आमी फ्री उदक दितले म्हणून. फ्रीज जालें खंय फ्रीज जा उदकूच दिया म्हणटा तुमी फक्त. ते कांय फायदो ना. वगैरे तूं हें करून ते आमी आतां विनोद पालयेकराक गोवा फॉरवर्ड निवडून हाडलेलो. तो आमकां विचारलें तेणी आपूण BJPन वयता म्हणून. ना तेणी कोरट घेतले आनी तो गेलो BJPन. सपोर्ट दिलो हय BJPक सपोर्ट दिलो. आनी आतां कितें कामां कोणाचीच ना. कोणाच केला जाल्यार दाखोवचें म्हाका तेणी. एक हातूंत विचारपाक सोदता. आतां आख्ख्या गोंयान अशें म्हणटात की शिवोले मतदारसंघातले रस्ते सारके पाड आसा म्हणून. खरी गजाल? खरी गजाल सारकी. शिवोले शी रस्तोच ना. तसलो रस्तोच तेन्ना तुका मेळचो ना. त्या विनोद पालयेकराक हांवें थंय मिटींग आसली बोंदरार तेन्ना हांवें ताका विचारलेलें तूं कार्यकर्त्याचे आयकतले काय लोकांचे आयकतले? ना तुका दार आपले जाय तेन्ना उपते आहा. खंयचे दार उपते घातला तेका विचारूंक लागलो हांव. फाटले काय फुडले? सारकें. म्हाका सांगा आतां फुडलें इलेक्शन जे येवपाचें आनी तुमकां कसो जाय कॅन्डिडेट? काय हे अशें ह्या दोना पैकी जाय काय नवो जाय? कितें दिसता तुमकां? आमकां नेवो जावो खरो पूण एक प्रत्येकाचें काम केल्लें जाय. कितें आमी सध्या शिवोले मदले भाट हांगासर आसा आनी एक सुंदर असो गांव. खऱ्यांनीच खूब पिसफूल आनी बरें दिसता हे गांवांत आयल्या उपरांत. 2 मानेस्त आसा आमच्या बरोबर. बाई तुमचें नांव? हरिवारम. आनी तुषार वारम. हांव न्ही काय सिंपल प्रश्न विचारता कारण आतां फाटलें इलेक्शन जालें 2017 तेन्ना आदलो जो आमदार आशिल्लो न्ही जो मांद्रेकार ते डिफीट जाले. कितें रिजन आसलें आसतलें ताका डिफीट जावपाचें? लोकांनी म्हणजे तेणी कामां खूब केली पयलीं लोकांचेर. केल्ली कामां लोकांक कामांक थेयलेणी. गोवोरमेंटाक खूब कामांक थेयलेणी. तरी आसतना ते लोक तुका नको लोक मागीर पयशांचेर मागीर कितें करता इकडे तिकडे पयशां खातीर खूब खाता आनी कांय ना. बरो मनीस नाका हांकां. कळ्ळें गो. ताजे नंतर आतांचे जे आमदार आसा पालयेकर ते निवडून आयले. पालयेकर म्हणून निवडून आयले काय गोवा फॉरवर्ड म्हणून? कितें दिसता? तो तुका पालयेकर म्हणून गोवा फॉरवर्ड खंय येयला तो? पालयेकर म्हणून तशें ना म्हणजे तो पयशांचेर येयलो. लोकांक पयशे आखिरात पयशे वाटले. हय. एक विचारपाक सोदता. आतां ते 4.5 वर्सां जालीं न्ही. खुबशे म्हणटात की बाबा तेणी स्वता म्हणटा की ताणें विकास केलो, कामां केली. विकास जाला? विकास कसलो विकास केलो आनी कसलो विकास केलो येवन तेणी? कोणाक लायले खंय कामां? कांयच ना. खंय कितें केलां? प्लेग्रावंड बीन जाल्लें कांय ना. खंय कितें? रस्त्यांक घाल्ले पाड मारता. वयल्यान रस्त्यांक म्हणालो करता म्हणालो पोरवापणीन रस्ते करता म्हणालो. खंय कितें? मागीर जाला विकास जाला भाई? काय ना. आतां एक गोश्ट आयकपाक येता की आख्खे गोंयान जर पळयत न्ही जाल्यार शिवोले मतदारसंघातले रस्ते सारके खराब आसा अशें म्हणटा. खरी गजाल? सारकें. हय. काय येणार ना. बरं म्हाका सांगा आतां आनीकूय प्रॉब्लम्स हांगासरले आसात लोक उलयतात लायक उदक किंवा लायट. हांगासरूय उदकाक म्हणजे शिवोले ह्या भागान उदकाक बीन प्रॉब्लम आसा? उदकाक आमकां प्रॉब्लम कांय ना. पयल्यान तरी उदीक मेळटात हांगा. हय उदकाक बाबतींत कांय ना. शिवोले हांगासर उदक ह्या भागान मेळटा? हय उदका बाबतींत आमकां कांय ना. मतदार राजा ही कार्यावळ चोवयता आसतना शिवोले मतदारसंघान जे कितें लोक उलयले जे लोकांच्या मनांतले गजाली आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो तुमी आयकल्या आसतल्यो. आनी प्रामुख्यान 3 समस्या लोकांच्यो आमकां हांगासर दिश्टी पडल्यो ज्यो फुडें हाडल्यो लोकांनी. जी आमी पयलीं आयकलेली आनी ताजे बद्दल आमी विचारले लोकांक. ती म्हळ्यार फर्स्ट ती म्हळ्यार रस्त्याची. येस रस्ते हांगासर
एकदम पाड आसा, आमी भोंवतानाय पळयले आनी रस्ते बरे मेळपाक जाय, जाणे करून बरे तरेन यो वच करपाक मेळपाक जाय, कांय एक्सिडंट जावपाक जायना, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी MLAनूय घेवपाक जाय आनी पंचायतीनूय घेवपाक जाय. तशेंच दुसरी गजाल म्हळ्यार उदकाची पुरवण हांगासर सारकी ना हे प्रत्येक वाड्याचेर आमकां आयकपाक मेळ्ळें, सोडून शिवोले जो आसा कांय भाग शिवोलेचे थंय चल्ले, नाजाल्यार काणका किंवा आसगांव हांगासर उदकाची समस्या ही आसा हें आमकां दिसून आयलें. तशेंच लायट म्हळ्यार इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय हांगासर सारको ना. ह्यो सगळ्यो बेजीक नीड आसा, रस्तो, उदक आनी लायट. ह्यो प्लीज जाता तितले बेगीन जाग्याचेर घालप भरपूर गरजेचें आसा. लोकांचें जें म्हणणें आसा तें तुमचे पर्यंत आमी पावयलें. इलेक्शना टायमार खरेंच दिश्टी पडटलें की बाबा कितें आसा तें, पूण एक लक्षांत दवरात, मतदार राजा म्हळ्यार मत मारपी जो आमचे लोक आसा ते सदांच राजा उरतले, कारण तुमच्या एका मतान सुद्दां मनीस जिखपाक शकता आनी एका मतान हरपाय शकता. लक्षांत दवरा त्या खातीर जो तूं मत मारतना सारके विचार कर आनी मत मार. परत परत आमी सांगता आनी हें आमचें एक कर्तव्य आसा की बाबा तुमकां मातसो जागृती करपाक जाय, कारण मत मारतना तुमी विचार करपाक जाय. जो डेव्हलपमेंट करतलो पळयात तुमी कोणी डेव्हलपमेंट केला, कोण डेव्हलपमेंट करता, कशें डेव्हलपमेंट करता हे विचार करात आणि मागीरूच मत मारात. ही कार्यावळ फुडें हाडटा आसतना आमचे प्रुडंटाचे कांय सदस्यय आमच्या वांगडा आशिल्ले. सगळ्यात पयलीं आमचे म्हापसाचे रिपोर्टर श्यामसुंदर फडटे, तशेंच जो सद्या शूट करता आनी ही कार्यावळ तुमच्या मुखार घेवन येता तो म्हळ्यार आमचो चेतन गवस, तशेंच आमचो एसिस्टंट ह्या कार्यावळीन जाणी आमकां सारकी साथ दिली तो म्हळ्यार साईदीप कदम. हांकां तिगांयकूय थँक्यू म्हणपाक सोदता. आनी ही कार्यावळ पयल्या खातीर देव बरें करूं. थँक्यू. पळयत रावत प्रुडंट.